सामाजिक अभिवृद्धी आयोग तर्फे मांडून आलेल्या या कार्याक आयिल्ल्या तुमकां समेस्तान तुमकां स्वागत. तशेंच बिगर बाब येवन गेले आनी कार्याक मुंदासून सांगला. तशेंच संपन्न व्यक्ती जावन हजर आसात आनी जुलियन कांती तांकांय मोगाचो स्वागत. तशेंच आमचे उपाध्यक्ष आसात, आदले उपाध्यक्ष आसात आनी तुमी सगळे आयिल्ले मोगाचो स्वागत. जमा जाल्ल्या सर्वांक एकच उतरान स्वागत. आता संपन्न व्यक्ती जावन आयिल्ले तांणी तांचे मोगाचें न्हू तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता आनी मिलार मायाच्या दसावांनी आमी हांगासर जमा जाल्या. पयल्या सुवातेर आमी मिलार मायेक मान करून तशेंच आमच्या उडपी आनी मंगळूर DSAGच्या व्याप्तींत बरी समाज सेवा करून आमच्या समुदायांत एक वळखलो व्यक्ती आज अस्वस्थ जावन आस्पत्रेंत चिकित्सा घेवन आसा. तो जावन आसा लुईस आल्मेडा आमचा. ताच्या बऱ्या भलायके खातीर आनी आमच्या कुटुंबांनी अस्वस्थ जावन आशिल्ल्याच्या प्रायवांतल्याच्या आनी पिडेस्तांच्या बऱ्या भलायके खातीर आमच्या समुदायाच्या बऱ्यापणा खातीर मिलार माये कडेन आमी एक घडी उबे रावन मौन प्रार्थना करू. मोगाचें न्हू आज म्हाका तुमच्या पिरगेजेत हांव जैवीक ह्या सावयव कृषी मेळ्या विशयांत थोडो विशय चिंतन मंथन करून तुमचे संगता मायेत वांटून घेवंक तुम्ही म्हाका आपोवणें दिलां आसता. तुमकां हांव पयल्या सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव उडास काडटां. आमचे म्हालगडे 125 वर्सां पयलें ह्या पिरगेजेक सुमार 10-12 किलोमिटर चलोवन येवन मिलार मायाच्या मुखार दिंडयेर पडोवन मागणेकर मीस पेटोवन सकडी वेताले. तवळ त्या बदल्यान इगर्ज आनी नातिल्ले मिलार मायाची पिरगज आनी मुहाराडो हे कसो जावन आसलो. उद्यावर संख्या मुसेरे म्हूण दिसता. तशें आसता तांच्या बेसावान आमचें घराणें बऱ्या तरान येदोळ मुसेरी 125 वर्सां तावन 1895 तावन आज मुसेरी त्याच रितीर कृषयेचें काम करून आमचें घराणें कुटाम सुदारसून आसा. हे मिलार मायाचें बेसांव म्हणून हांव मानून घेतां आनी तुमकां समेस्तान आमच्या मलगड्यां तर्फेन आनी आमच्या कुटुंबा तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या बद्दल सदांच आमच्या आमोरेच्या मागण्या वेळार तुमच्या बऱ्यापणा खातीर मागण्या उदास करता. सावयव कृषी म्हळ्यार आतां न्ही एक 4 शतमान पयलें तावन आमचो देश भारत देश आनी चीना देश सांगता सावयव कृषींतच चलोवन आशिल्ले देश. आज कितें जालां म्हळ्यार हे रियल एस्टेट येवन मनशाची वस्ती चड जाल्ले वरवीं आमकां खंय गेल्यारय बिल्डिंगांत पळोवंक मेळटात सिमेंटीचे कोटे आनी कृषी म्हणली नाश जावन वेते आसा. गेल्ल्या खंय माड कातूरचे भाताची सागवडी जावचे गादे पुरा माती भरून उदक वचोंक वाट ना. मनशाचे जिवीत एक तराचे कश्टाचे जाला. हे सर्व मागीर तुमकां आसा जाल्यार आमी कांय करूंक सादना. आनी एक विशय कितें म्हळ्यार आमच्या सरकारान उलो दिवचो कृषी करीचे तें करीचे आमी जिणयंत वयर येतजे मुखल्या पिळगेक बरें करीचे. मुखल्या पिळगेक आमी नाश करून वेते आसा. कशें म्हळ्यार आमचे पाडुबिद्रींत अणुस्थावर आसा तुमकां गोत आसा. ती अणुस्थावर स्टार्ट जाल्या उपरांत नागार्जुना प्रोजेक्ट ती स्टार्ट जाल्ल्या उपरांत सादारण एक ताजो इफेक्ट 100 किलोमिटर मुसेरी पडटाली त्या गोबरासून. आमच्याच घरांत आमी धानी करता. तो गोबर धान्याच्या पाल्याक आनी फुलांक बसत जाल्यार मागीर ती धानींत ना जायत ना तेन्ना. नागार्जुना स्टार्ट जाल्या उपरांत आमकां धान्याची आशेच ना. मस्त जाणेन सोडलां गोत आसा सगळ्यांक कांय करूंक उपाय ना. थंय
कोडी हेळांतुकदा MRP जाताना मस्त सकडी गालाटो एक क्रिस्तांव व्यक्तीचे मस्त पिताल आणि बेसाय असो जातो मस्त आसलो ताणी गण्य केले ना म्हळ्यार आमी कारखाने येताना कृषीचे आमकां विसर पडटा कारखान्यांत लाभ चड आसा जाल्यार ते मनशा कुळाक नासाक वरचे वेवस्था म्हूण सांगून गोत्ता आसल्यार राजकीय वरवीं आनी कितें म्हणटा आमी आमची अभिवृद्धी जायची म्हूण चिंतून आमी नासाच्या वाटेर चलते आसा आनी आमची खाणा वरवीं तशेंच आतांच्या परिस्थितीर आमी दुसऱ्यांक सांगता आमच्याच सिगारात आसा म्हज्याच सिगारात म्हजीच भुरगीं फास्ट फुडाक रिंगून गेले आमी सांगचें दुसऱ्यांक बोट दाखोवचें जाल्यार परिस्थिती तशी रावल्या कांय करूंक उपाय ना आमच्या हातांत ना तरी तशें राष्ट्रीय मट्टार जावं दी राज्य मट्टार जावं दी फिरगेचे मट्टार समुदाय मट्टार घराण्यांतय तशें जावन गेल्ल्या वरवीं आमी एका तरान अभिवृद्धीच्या वाटेन चलच्या बदलाक नासाच्या वाटेर चलते आसा गोत्ता सावन पुरो वय जाल्यार वय म्हणा न्ही जाल्यार म्हणा विशय तसो रावला असो एक स्थिती जाली आमची ताका सरकारान आतां एका बगल्यान सावयव कृषी करीचे जैवीक कृषी करीचे ते रंजक ते हे सकडी घालून वचो आनी वीक ते पिकाक घालून वचो म्हणून आजकाल तरणाटे कान करतात म्हळ्यार प्रायवंतां सांगतात घराक ते सकडी घालनाकात इल्लें गोरवांक बसया आमी सारें करया ते उपयोग करया म्हूण सांगून तांकां गण्य करना तांकां गम काडूंक नाका तरणाट्यांक हांव असले विशय सांगचो म्हळ्यार 4 वरां उठाचे घराक 12 जातात सांगून 3 हप्ते जाले म्हाका मस्त म्हाका कांय तयारी करूंक जावना पळोवंक जावना ह्या विशयाक ते मतींत आशिल्ल्यान सांगचें अशें काम केल्ल्यान काम करते रावचें तशें पळय तुमी हर एका संघटनांत आसा तुमीच आसा तेणे येनातली येतना तुमची परिगत म्हण न्हय आमच्या समुदायाची परिगतच हीच जाल्या केल्ल्यानी मात्र काम करचें करनातली करीत ना तशेंच दीस वयता तशें आतांच्या जनरेशनाक म्हळ्यार लोकांक कश्ट काडचे नाकात सागवळी करची नाका आनी गोरवां पोसची नाका गोरवां पोसल्यान आमी वातावरणाक कितलें बरेंपण आसा आमच्या घराक एक आंगणाक आदी शेण काडटाना आमकां कितलें बरेंपण आसलें बेश्ट्या पांयान शेणा वयर चल्ल्यार भलायकेक भारी बरें आसली ते सगळी जैवीक आनी सावय कृशेंत येता अशें हर एक विशय तो सोंपाचें सारें ताज्यांतलें मोलादीक खंयचेंच ना आमच्या घरा सोपोण भरून सारें आसा येवन पळोवन वचें लोकांनी तांणी मोल करचें आनी उलोवचें आमी अर्दे मोल दिल्यार पुरो साहेब वरां म्हणचें फाल्यां येता म्हणचें आतां 5 वर्सां आमी येते रावचें लोकांनी आनी सांगचें ते रावचें तशें आसता आमकां कश्ट काडूंक नाका गेले व्हेकलां 2 व्हिलर नाजाल्यार 4 व्हिलरार गेले गोणयांत तें युरिया घी तें घी हें घी भरलें फाटल्यान हाडलें थोडे जाणां कोणी जण मेळनासल्यार मेरेर रावले आनी उडयले आनी आयले इतलें हें चुकोल लागता आतां पांयांक चुकोल लागता तो चुकोल लागल्यावर आमच्या कुडीक कितलें बरेंपण आसा म्हणून ते मालगाड्यांक मात करता आमच्या म्हज्या पांयांक गाय जातात हांवें आमी मंत बेस्त जावन 8 दिसांनी दुसरे बेळे सुकी लायल्या हांवें कांय चड गाय हें जाल्ले तुडले गाद्यांक 2 सुद्दां येवचे ते बंत्या मदें गुड्ड आयिल्ले म्हणल्यार ताजे पांय विस्तार वता तुका गोत आसा हांवें सांगचें ना विशेश जावन आमचो गाय इमून जाता त्या भाताकय बरेंपण आसा फाटे फुट्टात ताजे मूळ गुड्डावन हें केल्ल्या कडल्यान तशें तरी की आमी ते प्रकृतीक आमी लागीं जावन गेल्यार सावय कृषी म्हळ्यार प्रकृती मातयेक आनी आमच्या मनशा जिवीक एक लागशिल्लो संबंध उरता करचो आनी त्या वरवीं आमी भलायकी बरी काणी आमची आनी त्या बेळ्याक बरेंपण जाता आमकां चड उत्पत्ती जाता ते आतां आमकां विसर पडले मानेस्त जेराल्ड पिंटो सभेक आयलो ताका बरो येवकार मानता सुमार 80च्या दशकांत जेराल्ड पिंटो आनी जॉन शेर्रा थॉमस गॉड्रास ताचे बुरा एक शिकोवणेच्या तो मॅथ्यूस नायनान जो प्रिंसिपल लिटल रॉक असो प्रिंसिपल जावन आशिल्लो
ताणी बरा हें केल्लें म्हाका म्हळ्यार आमी घरा मस्त काम करून इस्काला वतना थंय गेल्ले पूण आमकां एट्रॅक्शन तातूंत आमकां म्हळ्यार दुसरें हें नातलें पिक्चराक एक 3ऱ्या क्लासीन महात्मा गांधीच्या पिक्चराक गेल्लो ताज्या उपरांत पिक्चराक म्हणलें वचोना घरा पिक्चर म्हणटा घरा येता आमचें पिक्चर क्रिस्टियेचें तशें तांचे सगळे क्लास आसा आनी एटेंड जाल्ल्या वरवीं आमकां इल्लें मायंडान दिल्लें रिफ्रेशमेंट म्हणल्या वरवीं जाल्लें तशें तांकां आभारी जावन आसा सगळ्यांक बरें आमकां तांणी मार्गदर्शन दिलें आनी आमकां मस्त कळटा म्हूण आमी उलोवंक गेल्यार आमच्या वरवीं विद्यार्थी बुदवंत असतात सभीक हांव एक संपन्मूळ व्यक्ती म्हूण तुमी आपयला जावन असो पळोव म्हज्या वरवीं चड जाणवाय तुमकां आसा तशें जाल्ले वरवीं आमी विनिमय करचें बरें एक 5 निमिशां मागीर आमी विनिमय करया हायस्कुलांत आसतना क्रिश्चन हायस्कुलाक वयतालो थंय म्हज्या सांगातच बसतालो एकलो सुदर्शन उडपा म्हणून भुरगो मॅथ्सांत 100 ताणें मास्टराक पाठ करतना मास्टराक ताणें सवालां करचीं मास्टराक कितें करता सांग कानून विद्यालयांत वतना थंय एकलो वैद्यनाथन म्हूण तमिळांचो आशिल्लो ताणें तशें शिकयतालें सवालां करचीं अशें आमी मस्त करता आसा म्हूण चिंतून गेल्यार आमच्या वरवीं सभिकांक कोण आयकतात पळय तांकां चड मायेत आसता आनी बरें नॉलेजी आसता तशें सावयव कृशींत मनशा कुळाक जिवीक भुमीचेर आशिल्ले जिवीक आनी मातयेक बरो संबंद जोडचो आनी बरी उदरगतेक पोवचे पूण आशिल्ले वरवीं सरकार मस्तू ताका सपोर्ट करता आसा एका वाटेन आनी एका वाटेन ते नाश करच्या वाटेनी आसा फॅक्टरी आनी हें सगळें सांगिल्ले उपरांत आमी केमिकल गोबर आनी रासायनीक गोबर वापरतना तांतूं आमकां डिस्ट्रक्शन येवचें तें नासाच्या वाटेक वचपाचें वीक येवचें बेळ्यान आमी तें घालता मस्त घालता थोडे जाण मस्त घालतात तांतूं आमकां तें वीक जावन परिणाम जाता आमच्या कुडीक भलायकेक एका वाटेन जैवीक सावयव कृशीक आद्यता दिवचे घरात हें करीचे आजोला करीचे तें करीचे हें करीचे मस्त आमी करता तशें एक ल्हानशी माहिती दिली आनी ह्या विशयांत सावयव कृशींत सारें उत्पत्ती करचें बिजामृता म्हणलें एक पयलें विधान दुसरें जावन आसा जिवामृता तिसरें बिजामृता तयार करच्या विशयांत एक प्लास्टीक प्रमाणांत 20 लिटर उदक काणयोन 5 किला तितलें गांवठी गोरवांचें शेण आनी 5 लिटर गांवठी गायेचें मूत आनी 50 ग्राम सुणो 1 मूठ तितलें माती गाद्याची माती घालून कोदळोवन 24 वरां दवरल्यार ताज्यांतलें बरें सारें कच्चेय न्ही तें हरयेक आमी जड लायता नाजाल्यार गाद्याक वापरल्यार तातूंत बरें बेळे येता ताका आमी रासायनीक सारें गलिजस म्हणटा आनी दुसरें जिवामृता म्हळ्यार बेड्याक बरें ताका बरी वाडावळ येवच्याक सहकार दिता हातूंत द्रव जिवामृता आनी घन जिवामृता म्हूण 2 तर आसात द्रव जिवामृतांत 150 लिटर सोमच्या प्लास्टीक ड्रमांत 200 लिटर उदक घालून 10 किलो गांवठी गायेचें शेण घालून 5 ते 10 लिटर गायेचें मूत घालून 2 किलो खाळें गोड या 4 किलो कोबवाचो रोस आनी 2 किलो उडीद मूग या कुळीत हाचो पीठ घालून ताच्या सांगता 1 मूठ गाद्याची माती घालून कोदळावन दिसाक 3 फावटी तें कोदळायचें आमी कोदळान तातूंत बरें सारें उत्पत्ती जाता 24 वरां जाल्ल्या उपरांत हें आमी आमच्या बेळ्याक जाल्यार खंयच्याय कृशी करच्याक वापरल्यार तातूंत बरें फळ दिवंक साद आसा हातूंत घन जिवामृता म्हळ्यार हातूंत सूक्ष्माणुजीव आसात ते थंडाय मेळिल्ले बुडले
ताचे वाडावळ सुरू करतात आणि पावसाचो आसरो आशिल्ले तेणे उण्या उदेच्या बेळ्याक वापरूंक साद आसा. हे तयार करचें विधान कशें म्हळ्यार 100 किलो गांवच्या गायचें शेण, 2 किलो गोड, 2 किलो ह्या द्विदळ धान्याचें पीठ आणि 1 मूठ गाद्याची माती घाल. हाच्या सांगाता 1 लिटर गायचें मूत घाल. सारकें बरशीचें. उपरांत सवळ्यांत तें दवरून गार करीचें म्हळ्यार सुकयचें. उपरांत सुकयल्या उपरांत हातांत पिठो करून साऱ्या सांगाता, पाल्याच्या साऱ्या सांगाता भरसून तें आमी बेळ्याक वापरयात. अशें वापरल्या वरवीं बरो फळ दिवंक साद आसा. अशें उपरांत सावयव सारें रयचो बियाम म्हण एक तराचें आसा. तें ह्या कडतिल्यांनी पुरो आसा मागीर तुमी मागीर तें बरें करून पळयात. आतां नाका पळोवचें. पयलें जैविक उपरांत रयचो बियाम, तोगरी, नेलकडले, उडीद, मूग, सोयाबीन आनी अळसांदे ह्या झाडांच्या पाळांनी गांठी गांठी आसतात. तुमकां गोता माहीत आसा. त्या गांठींनी ते रयचो बियाम म्हणले अंश आसा. सारजनका म्हणटात ताका. हायस्कुलांत ताणें आमकां क्लासींत ती आसलेलें. आमीच गेल्ल्या फावटी उडीद घाल्लो पळक्या धान्याक. त्या पळक्या धान्याक केदाळे आमकां जायना. आमचे इल्ले सुखी सुवात 2 बेळी कश्टांनी जावचे. थोडे इल्ले तकशिल्ल्या गाद्यांनी 3 बेळी करतो आमी धान्यांनी करता 3ऱ्या धान्याक. ह्या फावटी आमकां भारी बरें एक भाताचेर नळ, खूब वजन नळां बरी आसली ह्या उडीद घाल्ल्या गाद्यांनी. आनी आमचो आतां पयल्याच्या वरी न्ही, तरी एक फावटी वर्सा ही कृशी समीक्षेक येतात. बेळे समीक्षेक पंचायतांत ग्रामकारणिका विलेज अकाउंटंट बेळे समीक्षेक येतात. आमचो आयिल्लो ह्या फावटी म्हणालो तरी एक घडे 18 डिग्री आयिल्ले. म्हणजे हें आसा मेजार आमचे 14 डिग्री म्हळ्यार चड सुपिरियर जाली. भारी खुशी जाली. तशें द्विदळ धान्य हर एका गाद्यांनी आमकां शेळ आसल्या ताणें द्विदळ धान्य घाल्यात. ताच्या पाळांनी तें सारें उत्पत्ती जाता. आमकां दुसरें खंयचेंय सारें जायत म्हणना. तें सावळ सारें उपयोग जाल्ल्या वरवीं बरें बेळें काडून सारकें आसा. आनी दुसरें जावन आसा अझोटोबॅक्टर. हाचें सार कोबवांत, जोळांत, गोवांत, कुसुबे म्हणल्यार सूर्यकांती, तरकारी आनी तोटगारीच्या बेळ्यांनी पुरा उपयोग जाता. हे गेल्ल्या वरवीं आमकां अंतलो उपयोग मेळटा. आनी तिसरें अझोस्टेयम. झाडांच्या पाळां सांगाता ते सहजीवन करूंक एकाणुजीवी हाच्या पाळांनी आसता. हे कापूस, हत्ती, कोबू, तरकारी आनी इतर निरावळी जावच्या बेळ्यांत उपयोग जाता. अशें हे 3 नमनेचे. ताच्या उपरांत रांदच्या करपोवचे जैवीक सावयव सारें आनी 5वें मायक्रोरायज पाळांच्या शिलिंद्रां आनी ताच्या बेळ्या पाळांनींत सहाय्यक करून हें उत्पत्ती जाता. उपरांत 6वें अजोला. उदकाच्या वयर उपेवचें हें एक जड जावन आसा. अजोला तुमकां सगळ्यांक करता. सडाव जावन एक गांवांत 2-3 घरांनी आसा म्हूण दिसता. लेटेस्ट सकाळी करतात. न्ही अजोला म्हळ्यार तें आमचे बैलांक सकाळी शेळो आसता पळय. 55 शेळो आसता पळय तळ्यांनी सगळी थंड आशिल्ल्या तळ्यांनी. त्या तळ्यांक देवल्यार आयसाक देवल्यार जाता. वय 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 ताच्या मध्ये ते ल्हान पंड्याले म्हणटात ताका हिंदुवान तुळव्यांत. तशें अजोला हें भारी बरें. आतां सडाव जावन येंत वापरतात. उपरांत नीली हसिरुपाची म्हण सेनो बॅक्टेरिया. हे भाताची कृशी केल्ल्या गाद्यांक
नटी जाल्ल्या उपरांत 10 दिसांनी उपयोग करूंक जाता. तशें ल्हानशी एक मायेत हांवें तुमकां दिली. चडीत मायेत जाय जाल्यार तातूंत कडतिलें आसात, सादारण मस्त आसात, 1000 कडतिले आसात म्हण दिसतात विविध तरांचे. आनी मस्त मायेत दिवंक आसलो म्हाका, म्हळ्यार आमचें शेत आनी पुराय आवटी मस्त थंड जावन म्हाका वेळच मेळना. हांवें एकल्यान माय वैयक्तीक सांगून वचों हांवें 92 वर्सांची प्रायाची माय आसा. बायल नर्स काम हेड नर्स जावन काम करता TMB हॉस्पिटलान. तशें म्हाका वेळच मेळना खंयच्याय घरा. हांवें तिका तिच्या कडेन ओपोवन जाल्लें येता म्हूण सांगून. तशें म्हजी ल्हानशी मायेत तुमी काण गेल्ल्याक आनी सर्तीक मायेत जाय जाल्यार तुमकां कडतिल्यांत आसा. आनी पयले फावटी हांवें मायेत दिवचें मायका मुखार रावन. आमचो मानेस्त वदळ म्हणालो हांवें पयले फावटी रावचें म्हज्या आकयचो जावंय. हय तशें ताका आनी तुमी सर्वांनी म्हाका बऱ्यान आयकल्ल्याक आनी आमचे परिचय घाले म्हळ्यार आमच्या शेजारा पुरा हिंदुआंनी ते नागरा पंचमीच्या दिसा येवचे घरा बोंडो जायचे तशें अशें सकाळीं येवचे. मस्त जाणां इल्लीशी मध्यम वर्गाची आनी इल्लीशी वयल्या क्लासीची आनी दवरता पळय घरा पयले. ही दुबळी नाका थोड्या फावटी उडासी आसा ना कांय ना. सकाळीं येवचे बरले बुड्डा नागरा थंय हांवें सोडून काण दिवचे. आतां इल्लें मस्त उणें केलां. आतां काही ल्हानशा माडाक आतां सोडून कोंडे घालचे गरज जाय. तशें क्रिश्चियन ल्हान तावनी पुरा जिरोन वचोन प्रॅक्टिकल म्हळ्यार प्रायोगीक क्रिश्चियन पुरो माहीत आसा. तशें हें करूंक आज पयलें आयलो. तशें जावन तुमकां दिल्ली माहीत बरी जाली नांग म्हूण तुमीच सांगायचें. आनी सर्वांक म्हज्या तर्फेन धन्यवाद पाठोवन ती मिलार माय आमकां समेस्तान बऱ्यान राखून व्हरून दी आनी सर्वांक बरी भलायकी आनी बरें कृशी करूंक बरें मन आनी मुखल्या पिळगेक आमी एक मार्गदर्शी कृशिकां जावन म्हळ्यार आतां चड सुवात आनी सगळ्यांची ना आदल्या बरी. आती आमच्या आबाच्या कालार ते हांगा मिसाळ येताना 20 एकरे आसली. भलायपदे हायवे आसले थंय नसतंतीक न्हंय मुसरी 2 किलोमिटर सुवात. तितून मुसरी आबाची भूंय 20 एकरे म्हळ्यार माथ्या वजार चडशें आसलें पुराय. आतां तेन्ना रोड आनी जाल्यात. तशें जाल्यार एक कडेन कोणा कडेन आतां तशें कडेन भूंय ना आसा इल्लीशी आसा ती आमी एक कृशी मार्गदर्शनांत आमच्या घराण्याक आमकां भलायकेक बरें जावचें बरी इल्लेशें आंगाक इल्लेशें एक्सरसायज जावचें बरी एक सावळ्यो कृशीचें एक बरेंपण आमी जोड घेयो म्हूण तुमचे कडेन उपकार मागून म्हाजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं समेस्तान.